हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर नवी फावट व्हिडिओ काडटा. नवी फावट 9th टायम वारणापुरी फ्लायओवराचेर आसा आनी फ्लायओवर स्टार्ट जाता थंयसरूच लेफ्ट सायडीक सकयल गटारान हो सगळो कचरो असो सांठवलेलो आसा. म्युन्सिपाल्टीक नवी फावट सांगता, तुमी तरी पळोवया कितले आसा ते. आत्तां म्हाका कोणी तरी फोन केलो आनी म्हणपाक लागलो, शंकर पळजी आयज मरे सगळे कावन्सिलर खंय म्युन्सिपाल्टीन येयले. कितें रे, तुमी थंय कित्याक येयले आसतले खबर आहा? आतां ती सप्तकाक शॉपां घालतात न्हू, कितें ती मलाई खावपाक येयले आसतले, मलाई खावपाक. हांव देवाक सांगणे करता, हे तुमी जे मरे सप्तकांच्या शॉपांचेर जे पयशे खातात न्हू, एकट्याक सुद्दां 1 रुपया पचचो ना तो, 1 रुपया. कित्याक तुमी मरे आमकां जाय ती कामां करिनात. कितें रे, हांव तुमकां हें सांगता, तुमकां शंकर पळजी कितें शंकर पळजीक तुमी कचऱ्यान काडटा. हय, तुमकां सारकें दाखयता शंकर पळजी कितें तो. आतां हांव देव दामोदराक सांगता, देवा दामोदरा तुजो सप्तो येता आतां, आनी हे सप्त्याच्या टायमाचेर जे तुजें घर जें आहा तें नितळ आसपाक जाय. आनी तुज्या घरान देवा हेंच्यांनी अशी घाण करून थेयल्या. हेच कावन्सिलर ते देवा जे तुका येतात आनी इलेक्शनाच्या टायमाचेर नाल्ल थेयतात, केळी थेयतात आनी सांगणे करतात, देवा म्हाका निवडून हाड, आपूण लोकां खातीर वावरतलो कितें आनी कामां करतलो म्हणून. आनी मागीर लोकांक हेंच्या फाटल्यान नाचचें पडटा, हेंकां सांगपाक ही कामां करा म्हणून. कितें देवा, तूं तेंचो सोक्ष मोक्ष लाय आनी हेंकां बुद्धी दी की हेंकां निवडून जे हाडल्यात न्हू ती ही कामां करपाक, ही कामां करा म्हणून बुद्धी दी देवा हेंकां. कितें रे, म्हाका मरे उलोवंक लावनाका, बाद मनीस हांव सारको, कळ्ळें तुका. हांव धरूंक जाणा म्हटल्यार सोडूंक नकळो. सांगता तुमकां, देव बरें करूं.